रिजनल पार्टी जी MG आसली ताणें स्वताचो गव्हर्मेंट कितले 15-17 वर्स चलयला. ती आंतीक गजाल जाली. उलोवया न्ही मुखार येवया. बरें. तो म्हणटा UGDP जेन्ना जाले की ठरावीक समाजा पुरते ती मर्यादीत उरली. ठरावीक हेतू पुरतीच मर्यादीत. तशी गोवा फॉरवर्ड नासली. गोवा फॉरवर्ड लास्ट टायम 2017 4 कडेन रावले आनी 3 कडेन आमी निवडून आयले. आनी लास्ट टायम 2022 आमकां फक्त 3च सीट मेळ्ळी, तातूंत एक निवडून आयलो. म्हणजे आमी खूब सीट लढयली आनी आमी सगळी सीट पडली अशें केन्नाय जालें ना. तुमची एवरेज बरी आहे म्हणटा तूं. एवरेज बरी आसा. एक दुसरें, गोंयाक नितांत गरज आसा रिजनल पार्टीची. आतां कित्याक की गोंयाक अशी गव्हर्मेंट जाय जे गोंयाक ठरयतले निर्णय, दिल्ली वचून न्ही. आमी अकाउंटेबल गोंयकारांक आसपा जाय, दिल्लीवाल्याक न्हू. खंयचोय जरी निर्णय जरी घेतलो जाल्यार तो गोंयाक घेवपाक जाय. उदाहरणाक जर आमी पळयत जाल्यार साऊथ इंडिये भितर जर पळयत जायत जाल्यार ते स्वाभिमान राखला त्या लोकांनी. आपलो स्वताचो पक्ष ते करतात. सेंट्रलाक कोणालाय येवं दी, कारण जर रिजनल पार्टी असले जाल्यार बरे तरेन ते राज्याचे प्रश्न हाताळपाक शकतात, मांडपाक शकतात. म्हणून रिजनल पार्टीची गरज आसा. आतां केवळ एक RG भितर हे कितें तरी घडलें म्हणून हे सगळे रिजनल पार्टी तुमी एक हेजेर मतान पळोवपाची गरज ना. तशी पळोवपाक गेल्यार RG ही जल्माक आयिल्लीच सोशल मिडियाचेर आनी काबारूय जाता सोशल मिडियाचेरच. RG वयल्यान तुमी आमकां नाका जोखनाका म्हणटा तुमी. बरोबर. हे युगांक बाब काँग्रेसीची खानाचेर तकली दवरपा जाय नाल्यार BJPचे खानाचेर तकली दवरपा जाय, हे वास्तव न्ही. पळय, दोन गजाली आसात. एक गजाल म्हणल्यार नंबराचेर जरी चलना जाल्यार शेवटाक नंबरच जाय पडटा गव्हर्मेंट फॉर्म करताले. आनी 2022 लोकांची जनभावना आसली की गोवा फॉरवर्डान अलायन्स करपाक जाय काँग्रेसी कडेन. आनी तो आमी प्रयत्न केलो लोकांच्या भावनेचो कदर करून. आमी जाता त्या परिस्थितीन जें कितें दिता तें घेवन आमी गव्हर्मेंट म्हणजे इलेक्शन लढयलें. तातूंत काँग्रेसीन आमकां फक्त 3 सीट दिली. मुखाट्यान मान्य करून गेले आनी आमी इलेक्शन लढयलें बी. पूण आतां आमचो प्रयत्न वेगळो आसतलो. आमचो प्रयत्न आसतलो की ज्या पद्दतीन गोंय फाटल्या 12 वर्सांक 12-13-14 वर्सां कितें चल्लां गोंयांत. भाऊ साहेब बांदोडकरान एक कायदो हाडलेलो, म्हाका दिसता देशाच्या इतिहासान पयलो कायदो, कसेल ताची जमीन म्हणून. आयज जमनी कोणा कडेन आसात. दिल्लीकार आमची भाकार जालात आनी जितले त्रास आमच्या भाटकारान आमकां त्या वेळाचेर आमच्या मुणकारांक केला ताज्याकी परत त्रास आज दिल्लीकार करतात. हे हो एक इशू न्हू. म्हादई खातीर आज गव्हर्मेंट तुमी आज कितली जागा कॉन्टेस्ट करतले सांगता. आज एकूच तो विषय ना. आज म्हादईचे खातीर खंयचीच पार्टी नॅशनल पार्टी स्टँड सारको घेना, कारण तांकां MP चड जाय म्हणून रिजनल पार्टी जाय. ते कळ्ळें म्हाका कित्याक जाय ती म्हणून डिबेट करता. पण तुमी कॉन्टेस्ट कितली करतले? आमी ह्या फावटी कॉन्टेस्ट करतले. जेन्ना लास्ट टायम आमच्या हेजी मिटींग जाल्ली त्या वेळाचेर आमच्या अध्यक्षान सरळ सांगलें की आमी 25 ते 30 जागे कॉन्टेस्ट करतलेच म्हण ह्या वेळाचेर. आनी त्या प्रमाणे एक सर्वे जावपाक जाय. सर्वेंतल्यान कितें निष्पन्न जाता तें पळोवपाक जाय आनी जावपाक जाय. लोकांनी अशेंय म्हणपाक जायना की आमी फोडपा खातीर हें जालें. जसो RGक ब्लेम करता काँग्रेस की तांच्यांनी 11 सीट उडयली, ताणें 11 सीटाक घातल्या काँग्रेस सरकार येतालो, अशेंय जावपाक जायना. हो सगळो हेजो विचार करून आमी 25 त्या सीटां 30 सीटां लडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. बरें. म्हाका यू गॉट टू दॅट. हांव कांय विचारना. पळय, तो जे खंयचोय पक्ष जेन्ना जल्माक येता जाल्यार खंयच्याय तरी एक मुद्दो घेवनच येता. विजय असलो काँग्रेसीक, ज्या वेळाचेर त्या काँग्रेसीन तेका दिला आपल्या स्वताचो पक्ष गोंया भितर घालप. आमी कित्याक दिल्लीचे आयकप? जेन्ना आपल्याक जर दिल्लीवाले जर तिकेट ठरयता जाल्यार स्वता आपली तिकेट आपली गोंया भितर कित्याक ठरयनायो म्हणून ताणें पक्ष जल्माक घातलो. आनी पक्ष जल्माक घालतना आपले एथिक्स आनी प्रिंसिपल वेगळे. गोंयकारांक गोंयकारपणाच्या हेजे केले, खंयच्या वळखीचेर आयडेंटिटीचेर आमी राजकारण करता. आमी दिल्लीवाल नाकात, आमी गोंयकार जायत. गोंयचो सरकार गोंयांक घडपाक जाय ह्या विचाराचेर केल्लो. म्हणून ह्याका विजया तिकीट मेळ्ळा म्हूण केवळ तेका लागून पार्टी फॉर्म केल्या ह्या हातूंत हांव मान्य करून ताका. आनी ह्याच विजयान ती 2-3 आमदार निवडून हाडले. म्हणजे गोंया भितर म्हणटात आज तुमी मर्जराची गजाली करता. आमी मर्जराची गजाल करता म्हणून म्हाका खबर ना ताचे कडेन खंयच्यान सोर्स मेळ्ळो म्हणून. पण आमी अलायन्साच्यो गजाली केल्ल्यो, कारण आमकां दिसतालें की गोंया भितर जर भारतीय जनता पक्षाक कुशीन दवरतलो जाल्यार अलायन्स जावप गरजेचें. आनी ही लोकांची जनभावना आसली म्हणून ताका जो आदार घेवन आमी अलायन्साची गजाल करता. आमी मर्जराच्यो गजाल केन्ना उलयल्योच नात, खंयच्याय प्लॅटफॉर्माचेर उलय. नायदर हांव किंवा आमचो निदर गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष उलयलो आसत, किंबहुना आनी कोणूय उलयलो आसत अशें म्हाका तरी याद ना.